नमस्कार हांव कार्बिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। नोव्हेंबराची 21वी जातली फ्रांसीस झेवियराची कुडीची 18वी दाखोवण जावपाची आसा ताची दोबाजीक उक्तावणी नोव्हेंबराचे 21वेर आदल्या गोंया बोन जेजूचे बाजिलिकेन सकाळी 9:30 वरांचेर दोबाजीक बिसाची भेट करून जातली। त्या उपरांत सायबाची कूड पुरसांव काडून काडेदरांत वतले। एकेपेक गोंयच्या सायबाची कूड आसलेली 4000 किलोग्राम वजनाची कॅस्केट बसोवंक 14 जागे आसलेले आनी खेरीत भाशेन तयार केलेले गाडयेन वतले। The solemn opening of the exposition is on 21st November 2024. However, on the opening day veneration will begin after 1 p.m. only. On other days the veneration of the sacred relics of the saint will be from 7 a.m. to 6 p.m. There will be no veneration on 5th January 2025. Every day, there will be 7 masses in Konkani and 1 mass in English. The timings are as follows: 6 a.m. 7:15 a.m. 8:30 am 9:45 a.m. 11 a.m. 3:30 p.m. 5 p.m. 6:15 p.m. in English. Wheelchair facility will be available at the gate in front of the Church of St. Francis of Assisi. A special pilgrim village has been erected behind the St. Augustine Tower, where pilgrims can stay free of charge. Normally, weekends, novena days and feast day, 24th November to 3rd December, holidays, there can be more people. The do's and don'ts for the exposition are as follows. Devotees and tourists are requested to dress modestly. Standing in the queue is part of the pilgrimage. Please do it in a prayerful manner and with a spirit of penance. Avoid the temptation of skipping the queue. Do not carry baggages while coming for the veneration. Photography inside the veneration area, cathedral, is not permitted. Kindly switch off mobile phone during Mass and before entering the veneration area. Water bottles and liquids will not be allowed inside the veneration area. Avoid coming to Old Goa with gold ornaments and other precious things. Take care of your belongings at all times. या वर्सातल्या नोव्हेंबराचे 21वेर सुरू जावपी आनी फुडल्या वर्सा जानेराचे 5वेर सोंपतली ते गोंयचो सायब सान फ्रांसीस झेवियराचे कुडीचे 18वे दाखोवणेक कितलो लोक येतलो? ही दाखोवण 10 वर्सां फाटीं 2014 वर्सा जालोली तेन्ना सुमार 7.5 लाख लोक सायबाच्या पांयाशी आयलोलो। हे फावटी जावपी 40.5 दिसाचे दाखोवणेक देशांतलो आनी परदेसांतलो मेळून सुमार 80 लाख लोक येतलो म्हूण गोंयचे डायजेसीक आंवडे आसात। यात्रेकारां खातीर यात्रेकारांचो केरीत गांव उबो केला। Of a highlight of what is being offered to us by the government and what we wanted to do also for the devotees and for the people. We could say that this is one of the highlights of this exposition. It is an exclusive pilgrim village where our pilgrims could come and stay and avail the facility for free. We will be only charging them for food, that is something minimum for the food. Otherwise this place, and now we have got an assurance from the government also that this pilgrim village will not be demolished. Earlier there was a plan to demolish all these things once the exposition is over. But today's assurance of the Honorable CM that this will remain for the church. So it is a nice thing where our pilgrims in the near future also will be able to come and avail this place. So this is one of the highlights of this exposition, I want to say. Okay, thank you. Thank you. What कितले pilgrims भेट दिले? As Father Henry, our convener, has said, last exposition we had seen around 65 lakhs people who had converged for 45 days. Now, with the technological advancements and with a lot of media, I think we will have around 80 lakh pilgrim visiting us in 45 days. That's a huge number. पिलिग्रीम विलेजचो कॉन्सेप्ट जो आहा पळय न्ही गोंयभरांतल्यान म्हणजे देशभरांतल्यान वेगवेगळे पिलिग्रिमेज जे सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना खातीर येता तांची सोय जावपाक जाय नो म्हणजे सगळ्यांकूच एफोर्डेबल हॉटेलांनी रावपाक जाता अशें ना सो दॅट आमी पिलिग्रीम विलेज करून आमच्या हांगासर कंटिन्युअसली 24 बाय रावपी फायर स्टेशनवाले पुलीस स्टेशनवाले
किंवा बाकीचोय स्टाफ तांच्या खातीर थोडे बराक केल्याच बट ताच्या भायर जे पिलिग्रिमेज येतले पळय तांच्याय खातीर ह्यो 10 करून दिल्या आनी इट इज अ डे यूज म्हणजे 1 डे यूज आनी वी हॅव गिवन दीस फॉर द चर्च टू म्हणजे एलोकेशन तेजे अलॉटमेंट आनी ताच्या खातीर तांच्या कडेन दिल्या मेंटेनन्स आनी येता आमी पळयतले बट अलॉटमेंट आमी तेंच्या कडेन सोपयल्लो आसा पयशे चार्जीस ना देल फ्री ऑफ फॉर दीस 45 days they'll do the free of cost आणि इन फ्युचर they'll maintain and they'll charge whatever the things बट ह्या 45 दिसांक हे फुकट आसतले जे खास करून जे रावपाक हांगासर येता इन शॉर्ट गरीब लोक येता पळय तांची कितें तरी सोय जावची म्हणून केल्ले हे पिलिग्रिमेज विलेज आणि बाकीच्या आमच्या स्टाफा खातीर देवळो घेवन सरकारी नोकऱ्यो विकतात ह्या घोटाळ्या विशीं एकार एक पत्रकार परिशद घेवन गोंयच्या काँग्रेस पक्षान हो विशय उबारून दवरला. सोमारा दीस नोव्हेंबराचे 8वेर पर्यंत सरकार ह्या विशयाची चौकशी करूंक उंचल्या कोर्टाचे रिटायर जालेल्या नितीदाराची समिती बसयना जाल्यार काँग्रेस पक्ष रस्त्यार येतलो म्हूण काँग्रेस पक्षान फाटल्या पत्रकार परिशदेंत शिटकावणी दिलेली. सोमार येवन गेलो पूण काँग्रेस पक्ष रस्त्यार देंवलेलो खंयच दिसूंक ना. तर हो पक्ष खंयच्या सोमाराक रावता? काँग्रेस पक्ष रस्त्यार येना म्हूण थोड्या एक्टिविस्टांनी ताची टिका केल्या. आम्ही डायरेक्टर ऑफ जनरल ऑफ पुलिसाक आम्ही तक्रार दिल्ली. आम्ही तातूंत डिमांड केल्लो की हातून हाय लेवल लोक आसा, हातून मंत्री, मुख्यमंत्री, बाकीचे इतर BJP पक्षाचे अधिकारी इन्वॉल्व आसा. सो हातून फेर इन्क्वायरी जावची जाल्यार आमी डिमांड केल्लो की तातूंत एक स्पेशल SIT फॉर्म जावपाक जाय, ताज्या मार्फत तें इन्क्वायरी जावपाक जाय. ताजेर आजून कांय ना. आमी सरकारा कडेन डिमांड केल्लो की एक स्पेशल बेंच हायकोर्टाच्या जजा अंडर कर, ताजेरूय आज मुख्यमंत्री काय उलयना. सो हाज्या वयल्यान पिक्चर क्लियर जाता की गेल्ली 12 वर्सां हें सरकार, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयच्या युवकां कडेन जिवना कडेन खेळटा आनी हे पयशे घेवन जॉब विकता. आमी ह्या सरकाराक, गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक ह्या आठवड्या मेरेन, सोमार मेरेन जर तर हें सरकार जर तर आमी जो डिमांड केल्लो की हाजी इन्क्वायरी अंडर एक स्पेशल कमिटी हेडेड बाय अ हायकोर्ट जज जर तर जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष दारादारान, घराघरांनी, वाड्या वाड्यांनी हें आंदोलन लोकां मेरेन व्हरतले. जॉब स्कॅम गाजता सारकें, दिसान दीस एकटो एकटो जाळ्यान सापडत आसा. म्हटल्यार हें बरें व्हडलें प्रकरण आहा सारकें. कितलेशे कोटींचें प्रकरण आसतलें हें कितें. आनी हें धरता धरता म्हाका दिसता पुलिसांक नाके नखे येवपाचें आसा. आतां हे पार्टीचे जे प्रवक्ते कोण आहात न्हू, ते डेली येतात आनी प्रेस कॉन्फरन्स दितात, डेली येतात आनी बायटी दितात. अरे बाबा, आयज ते तुमी सगळे जे ऑपोजिशनान आसात न्हू, तुमी आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज जर ह्या सरकारान हे जॉब स्कॅम जर जाल्लेले आसात कितें जाल्यार सरकाराचेर प्रेशर हाडपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून स्टेटमेंट करपाची गरज आसा. आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा, आंदोलन करपाची गरज आसा. कित्याक आयज हेंच्यांनी आमचे जॉब चोरले, जॉब शॉर्टेज करून जॉब चोरले म्हणूंक शकता आमी. आनी लोकां कडल्यान तेच जॉबा खातीर पयशे घेतले. अरे लोक आयज रिणां काडून, भांगरां बँकेन दवरून, लोनां काडून, आपले प्रॉपर्टीज बँकेन दवरून, अशें करून पयशे अरेंज करून हे पयशे दिल्लेले आसात मरे. आनी आयज लोक सारको अक्षरशः भिकेक पावलेलो आसा लोक. ह्या टायमाचेर तुमी ऑपोजिशन पार्टी फक्त स्टेटमेंटां करतले रे प्रेसाक येवन, फक्त स्टेटमेंटां. तुमच्या स्टेटमेंटांनी कितें जावपाचें आहा रे? तुमच्या स्टेटमेंटान दुसरे दिसा मागीर ती रुलींग पार्टी आहा ती येता आनी स्टेटमेंट करता. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमचे कडेन कापास्ताद आहा न्हू जाल्यार रस्त्यार देवन आंदोलन करपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून. तुमचे ते बिश्टे पोकळ भाशणां आनी ती स्टेटमेंटां आमकां नाका, ती आयकोंक आमी बसोंक ना. कारण लोकांक पिश्यान काडूं नाका. जर तुमी आंदोलन करूंक शकना, प्रोटेस्ट करपाक शकना जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी ओग्गी बसल्या बरें. जे चल्लां तें चलो न्ही. अरे म्हाका एक सांग, आरोप प्रत्यारोप करून फायदो कितें आहा? तुमचे कडेन जर तुमचे कडेन कितले 7 काय 8 कितें आमदार आसात मरे, देवा मरे सकयल. आनी तुमी जे निर्लज्ज कशे 8 जाण गेल्लेले आसात न्हू, की तुमकांय लज ती की आयज हे जेन्ना जॉब स्कॅम भायर सरले आनी इतले सगळे जाता म्हणून कळ्ळें, तुमी भायर सरपाक जाय आसलेले मरे गोंयकारांच्या हितान. कितें रे, तुमी सारकेच गोंयकारांक फोंडान घातले. तुमी जे 8 जाण जे गेल्यात ते तेवटेन तांकां सपोर्ट करपाक, ते हेका सपोर्ट, हे जॉब स्कॅमांक सपोर्ट करपाक गेल्ले तुमी.
हे जॉब स्कॅमांक सपोर्ट करपाक गेले हे गोंयच्या जनतेन हांकां विचारपाक जाय आनी हे जे कोण आतां उरले आहेत न्हू तुमी आंदोलन करपाक भायर सरपाक जाय जाल्यारूच हे जॉब स्कॅम सारके एक्सपोज जातले आनी सरकाराचेर प्रेशर येतलो आनी सरकारान बदल हाडपाची गरज आसा. मोले गांवचे पंचायतीचे अॅम्ब्युलन्स वायट दोशीर आसा म्हूण 2 सातांनी आदीं हेराल्ड टीव्हीन उजवाडा हाडटच आतां 2 साताड्या उपरांत मोलेचे पंचायतीक नवी अॅम्ब्युलन्स फावो केल्या. ह्या गांवांत अॅम्ब्युलन्स नासून लोकांची अडचण जाताली आनी वैजकी मोजत आनी सेवा वेळार मेळो नासली. अॅम्ब्युलन्साची जतनाय घेवंक पंचायतीक सवलती दिनासले देखून ती आदली अॅम्ब्युलन्स एकदमच वायट दोशीर पावलेली. The only serving ambulance at Molem Village Panchayat, crucial for saving lives on the accident-prone national highway nearby, had deteriorated significantly due to lack of maintenance. This was highlighted by Herald TV on 30th October. The village finally got a new ambulance on Monday 18th November. The ambulance will tend emergencies reported at the national highway. काही दीस पयलीं हेराल्डान न्यूज केल्ली की मोले पंचायत जी आसा थंय एम्ब्युलन्स जी आसा ती सारकी कुसलेले परिस्थितीन आसा आनी ही जी एम्ब्युलन्स दिल्ली सारदिनान ती खंय तरी मेंटेनन्स जाल्ले न कारणान ती तशीच कुसोन गेल्ली आनी जे एम्ब्युलन्स आसलेली ती सावथ गोवा जे कलेक्टर तेंच्या नांवार आसल्या कारण पंचायतीन खंय तरी ते आपले रायट्स मेळोना म्हणून ती एम्ब्युलन्सीचे केअर घेतले ना आनी आमी ही न्यूज करता ही पळयात आतां ही जी एम्ब्युलन्स आसा हे हायवे ऑपरेशना खातीर 108 ही जी आसा हे डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ हेणी दिल्ले आसा आनी हेजे जे उद्घाटन आसा हे हांगचे स्थानीक आमदार गणेश गांवकर हेणी केल्लें आसा. आतां ही जी एम्ब्युलन्स आसा हे जेन्ना हायवेर जेन्ना कसलीय घटना घडटली जेन्ना कितें कोणाक समज हार्ट अटॅक येवं या कोणाक एक्सिडेंट जावं जाल्यार ही जी एम्ब्युलन्स आसा हे त्या पेशंटाक घेवन वतली कारण हांगच्यान मोले पंचायती कडल्यान जी बॉर्डर आसा 18 किलोमिटर आसा आनी हांगच्यानच जे मेन हॉस्पिटल आसा उजगांवचें तें 18 किलोमिटर टोटल 36 किलोमिटर आसल्या कारणान खंय तरी हांगा एम्ब्युलन्स नासल्या कारणान जे एक्सिडेंट जाताले ते लोक थंयच सोंपताले त्या कारणान आतां ही एम्ब्युलन्स जी आसा ती येयल्ल्या कारणान खंय तरी जे लोक आसा जे एक्सिडेंट जाता या कोणाक कितें जाता ह्या हायवेचेर तर तांकां खूब मदत जातली जेणे एक्सिडेंटान जे लोक मरताले ते खंय तरी वाचतले. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर. न्ही आमकां खरेंच बरें दिसलें न्ही हेराल्ड आसा पळय तेंच्यान न्यूज येयलो एक बरी गोश्ट आसा. आमचे हो वाठार जो आसा पळय मोले म्हणजे तो नॅशनल हायवे आसा तेन्ना हे हायवे आमचे महाराष्ट्रा मागीर तामिळनाडू आनी आंध्रा कर्नाटका हे भागांतले लोक येता आनी ह्या रस्त्याची तशी म्हायती नासल्या कारणान चडशे एक्सिडेंट अशे वाजदाचे बिजाचे जाता आनी अशे वेळार एम्ब्युलन्सी सामकी अत्यंत गरजेची आसली आनी ती आयज आमचे ऑनरेबल एमएलए आमचे हेल्थ मिनिस्टर BCG स्वामी आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या पालवान हांगसर पावली आसा. आतां ती एम्ब्युलन्स दिल्या ती कशी फॅसिलिटी करतली कशी दितली तुमकां फॅसिलिटी ही आमचे जे आमचे मोले गांव आसा पळय ते गांवांत लोकांक तेजो फायदो जातलो. तशेंच ही एमर्जन्सी 24 तास ही सर्वीस आसा तेजो बरो पयशे फायदो जातलो अशें म्हाका दिसता. आतां हितून फॅसिलिटी कितें आसा आनी दुसरी हितून सगळे आतां मॉनिटर आसा आमगेलो मागीर डिफीब आसा सो ड्रेसींग मटेरियल्स आसा जे बेजीक एमर्जन्सी मेडिसिन्स आसा सगळे आसात. आतां ती फक्त हायवे खातीर आसतली हय आनी बेश्टी कोणाक गांवांत कितें जाल्लें जाल्यार गांवांत कितें जालें जाल्यार म्हणल्यार डिपेंड्स न्हू आमकां वयल्यान कॉल येयलो जाल्यार एमर्जन्सी खरीच आसा जाल्यार करचीच पडटली. आतां कितली केसी येयल्या तुमकां आतां हाडटे पण आतां हाडले ते नासान 2 केसी केल्या आमी आनी इमर्जन्सी बी सगळी सर्वीस हे करतले म्हळ्यार तुमकां आतां हांगच्यान पंचायती कडल्यान मेन हॉस्पिटलाक पावपाक कितलो वेळ लागता आतां हांगच्यान धारबांदोडा पावपाक एक अर्दवर लागता आसता आनी थंयच्यान जर डिपेंड्स आतां केस कशी येता तशी आतां केस जर खरें सिरियस आसा जाल्यार डायरेक्ट GMC व्हरपाक परमिशन आसा आमकां सो थंय व्हरपाक चड टायम लागतलो पूण बेगीन पावतली एज कम्पेर्ड टू अदर एम्ब्युलन्स. फातोड्डा सावथ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची किरकोळ मार्केट आसा थंयसर नितळसाणीची आनी सुरक्षेची परिस्थिती बिगडत वेता ते विशीं तो येवपी गिरायकांनी हुस्कोकटायला. नुस्तें भाजीपालो फोडां आनी मांसाची दुकानां आसलेल्या ह्या मार्केटान जमनी पोंदाचे चेंबर भरून वतात. तिजुले फुटलेले आसात आनी गाण गुट्टान येता जाका लागून आयलेल्या दिसा थंयच्या
दुकानावाल्यांचे आणि हेर वस्तू विकप्यांचे निराशीपण दिसून येता. As you can see here, a lot of dirtiness everywhere all around the market. You can see that there is a lot of dirtiness everywhere. There is a lot of water flowing, sewage, which is very unhygienic. You can see how can a senior citizen walk on this path when he comes for shopping or something like that, or to buy his basic groceries or fish, which is essential item for all our ones. When I myself come here to buy, I have to go through water, wade through the water, and it is stinking. Plus, it is a lot of garbage is around. Everywhere I can see is that there is garbage. There is no proper parking. The vehicles are parked haphazardly because there is no law and order, in the sense that there is no somebody who is going to tell Baba you park like this or park like that, or there is no order of parking. You can see cars are also parked, the bikes are also parked the way, then two cars are passing. There is a lot of communication problem here while traveling also. Plus the garbage, everywhere you see is garbage. Now you can see this is sewage. How can I, whenever I come here, I step into this sewage. So it is unhygienic. So I request the government authorities to clean this pact. It will not take much time. Like you can see this grass is overgrown, the boxes are thrown, or your fish is also outside there. Basically fish is our staple diet. So of course when you come inside, you will see, you don't have to tell actually. If you take a round inside itself, you will come to know. पहिले म्हणजे मार्केट रेनोवेट केले की विषय करून आणि दुबय मार्केट टायप करता सांगिल्ले विशयान आनी ताणें दुबय टायप करत सान हांगा परिस्थिती अशी जाल्यार रेट जी पळय आहा नुस्त्याची ती दुबय टायप जाल्ली आहा आनी जें पळय कंडिशन जें पळय आहा न्ही तें सामकी स्क्रॅप कंडिशन जाल्लें आहा. वत ती निसर, वत ती उदक, वत ती जलाची उदक, ती नुस्तेकार वयर बसतात आनी जलाची उदक सगळी सकल सुटता लोक निसरतात आनी कंडिशन सामकी व्हेरी होपलेस आहा. आम्ही कंप्लेन केली कलेक्टराक, मागीर कंप्लेन केली हेल्थ ऑफिसराक, ते येवन पळोवन वतात पूण एक्शन कांय घेनात. ही अशी ही परिस्थिती जाल्ली आहा. म्हणजे हांव सरकाराक सांगता हे मार्केटाची मातशी नदर मारात आनी जाता तितले बेगीन हे मार्केट जे पळय आहा ते सुदारणी करात. कारण ह्यो ज्यो पळय ती खावपाची वस्तू ज्यो पळय आहा ताजेर मूस बसतात आनी कितें जाता आनी सगळी मागीर डिजीजीस वाडटात. मंगळारा दीस सकाळीं सुमार 8 वरांचेर सांतिनी जिगोचेशी सोरपुडी तुटोन व्हरपाची गुण्णी घडली. सांतिनीस रावपी सापुन्ना गावडी सकाळीं आपणाची नोकरेक वेताना तोंडाक मोहें घाल्लेले 2 जाण मोटरसायकलीन आयले आनी तिच्या गोड्यांतली सुमार 4 लाख रुपयांची दोबरात सोरपोडीचेर जोपूय मारून तुटून व्हेली. हे विशीं पणजे पुलीस स्टेशनार कंप्लेन बरयलां आनी ते विशींची चवकशी चालू आसा. सकाळी हांव कामाक वयतालें न्ही, कामाक वयता आसतना थंय ठाकुराले गॅरेजीक हांव हेजे वयल्यानूच वयता, फुटपाथी वयल्यानूच वयता ते सायडींतल्यान. थंय हेजे कडेन पावले, ते हे सायडींतल्यान ते 2 जाण वयताले बायकीन. तो ठाकुराच्या गॅरेजीन भितर घेतले, हय सातिनेचे तितून हांगासर थंय भितर घेतली आनी भितर येवन टर्न मारले आनी येयली. टर्न मारपाक हांव थंयसरूच गॅरेजी कडेन पावला. तेणें असो बसको मारलो, तोच काडून घेवन गेलो आनी म्हाजे चोरलें म्हणून सांगता थंय हापूणूच पळयना. एकलो 2 जाण थंयच रावले आनी थंयच पळोवपा लागले आनी कांय ना. मागीर ते गेले, मागीर हांव धांवपा लागलें फाटल्यान, कोणूच हें करिना जालें. सकाळी 8 जावन 7 मिनटाचेर सारकें. गळ्यान चेन आशिल्ली, डबल चेन आशिल्ली, ती कडल्यान एक लॉकेट आशिल्लें 5 पावनाची आसतली ती हें करून अंदाज. कितले पयशे आसतले? आतां तेंच्यांनी हेणे पुलिसांनी कितले केल्या रे, पुलिसांनी प्रायस काडले 4 लाखाचे काडला. 4 लाखाचे लॉकेट आशिल्ले तेका एक. तुमकां काय येवन विचारले बीन तेंच्यांनी काय येयले आनी डायरेक्ट ते कोण आमी बायकान येयल्ले पळय ते कांयच विचारूंक ना, कांयच ना. अशें टर्न मारलें, हांव अशें एकाक पावला आनी अशें म्हाज्या फुड्यांतल्यान गेलें. हांव अशी बसको मारलो तर गेलो, मागीर कांयच करूंक शकना न्ही हांव हें करून आनी फास्ट गेली सारकी. खंयच्या सायडींतल्यान गेले? हे सायडींतल्यान येयले आनी हे सायडींतल्यान गेल्ले ते म्हाजे फुड्यांच्यान तशेंच गेल्ले. पणजे वाटेन गेले? पणजे वाटेन ना, हे सायडीन येयले ते तांबडे माती. तो आमी आतां हें बीन पळयला थंयसर, ते दाखयला तेंकां. कितले जाण आशिल्ले? 2 जाण आशिल्ले. ब्लॅक कलरचे कपडे घातलेले, माथ्याक काळे टोपी कशी घातलेली आनी स्कार्फ बांदलेलो काळो. कोलवा वेळेर लोकांची गर्दी आसता देखून हे वेळेर मोटर पॅराग्लायडींग कोत्तात ताका कोलवाचे पंचायतीन कोर विरोध उक्तायला. हे वेळेर जायतोच लोक एकठांय जाता आनी ट्युरिजमाच्या काळात तर चडूच लोक आसता देखून पॅराग्लायडींग कोत्तात ते विशीं पंचायतीन हुस्को उक्तायला. फाटल्या वर्सा मोटर पॅराग्लायडिंगाक लागून जीव रिस्कार घालपाची व्हडली कोडणी घडलेली.
ताचो उगडास करून इतलो लोक जमतले वेळेर सुरक्षा नासलेले पॅराग्लायडिंग कोत्तात ते विशीं थंयच्या लोकांन एकेपेक कोर विरोध उक्तायला. कोलवा वेळेर पॅराग्लायडिंग करूंक जाता वो ना ते विशीं मंगळारा दीस सकाळीं कोलवा पंचायतीच्या आनी ट्युरिझमाच्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी तशेंच पॅराग्लायडिंग चलोवंक ऍप्लिकेशन केलेल्या आनी गांवच्या लोकांन वेळेर इन्स्पेक्शन केलें. पंचायतीन एक परमिशन एप्लाय केलो फॉर मोटर पॅराग्लायडींग. सो ते एप्लिकेशन पयलें आमी इन्स्पेक्शन मारलें विथ द ट्युरिझम डिपार्टमेंट कित्याक आमकां चॅक करूंक जाय आसलें वेदर इट इज विजिबल ऑन अ बीच. सो ते आतां आमी सगळीं पंच बॉडी एज वेल एज द ट्युरिझम डिपार्टमेंट आनी द एप्लिकंट इन्स्पेक्शन घेतलें आमगे बिचीचेर. आनी आमी चोयले ते भाशेन आमगे बीचीची क्रावडड ती एसोले स्पोर्ट्स एक्टिविटी ऑफ पॅरा मोटर ग्लायडींग इज नॉट फिजिबल. सो आमी ते आतां रिपोर्ट केला आनी हो रिपोर्ट आतां आमगे मिटिंगे पडटलो आनी मागीर बॉडी डिसायड करतली हेचेर कितें करता. पूण थंय हें बी ना सारकी ना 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 कित्याक तें डिस्टन्सूय थोडें आहा आनी मुखार मागीर शेक आहाय थिंगा. सो आमी चोयले ते भाशेन तें बरें हें ना थिंगा फिजिबल अशें ना. आनी हितू क्रावडेड बीच आहा आनी पयलो इन्सिडंट जालो आहा हिंगा पॅराग्लायडिंगाकूय कोलवा बिचीचेर. सो तेजे पसून आमी ग्रामसभाकूय एक एप्लिकेशन येयलोलें फ्रॉम सायमन नार्विंकरा गेलें पॅराग्लायडिंगा हेका लागून मोटर पॅराग्लायडींग कितको NOC आमी हें कोत्ताय का तेजेरूय तें इन्स्पेक्शन दवरलो आहा. म्हळ्यार सिन्स दिस वॉज एन NOC ही NOC पयलीं तें हिंगा एप्लाय केल्या आनी हिंगसो तें ट्युरिझमान देखून आमी तें पयलें मारलें इन्स्पेक्शन चॅक करपाक बिफोर वी इशू NOC वो ट्युरिझमान इशू करचो पयलें. सो एक ऑफिशियल्स येयलोले इन्स्पेक्शनाक ताकाय आमी क्वेश्चन केलोलें इज इट फिजिबल काय ह्या बिचीचेर. ती म्हणटाय यू हॅव टू प्रमोट द ट्युरिझम एन ऑल मो. बट आमी मागीर सांगिल्लें ताका प्रमोट करपाक जाय मो ट्युरिझम बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ एनीबडीज लायफ. सो तें इन्सिडंट जाचना पयलो आमी तें चोवपाक जाय. आयज म्हाका सरपंचान एक नोटीस काडलें हिंगा डेमो आहा म्हणून वय सायट इन्स्पेक्शन आहा आनी तें मोटो पॅराग्लायडिंगाचें कित्याक हांव हिंगा कंप्लेनर आहा हे मोटो पॅराग्लायडराचे हांव कंप्लेनर आहा. आनी हे मोटो पॅराग्लायडिंगान तें थिंग ऑलरेडी चलवता फिशरीज आहा कोडे तेणें एक जर्मन कपलाक ओडून आत कातून ताचो फोटो आहाय तेजे आत कातून ताका सासना हँडिकॅप केला आनी ती गेली गोंय सोडून गेली. ती हांकां गोंयां केन्ना येनाय ती सांगून गेलें आनी गोंयां केन्ना येचना येना हेचो सगळे फोटो आहाय. ताका सासनाक हँडिकॅप केला आनी आटाय आतां आनी कोणा मारूं आटाय हे आयकॉनीक बिचीर नाल्यार तें नांव काडपाचें आयकॉनीक बीच आनी म्हणपा न्हू पॅराग्लायडींग बीच म्हणपाची अशें म्हणपा पडटा तें आतां. सरपंच आमगेलें ओके शी इज नॉट इन फेवर हेका मुको उलयले ते भाशेन हांवें सांगिल्ले ते भाशेन आनी हांवें कंप्लेन केलां हांवें ग्रामसभेकूय गायलो आहा आतां. आनी हांव तें मागतालो रेजोल्युशन मुगेलें RTI कितें जालें तें म्हाका कळोंक जाय कित्याक नाल्यार असो पॅराग्लायडींग लोकांक काबार येतो ट्युरिस्ट लोक वयता इतू ट्युरिस्ट लोक हिंगा येता आनी पॅराग्लायडींग तेंच्या तकले वयल्यान वताय. मारगांव स्पोर्ट्स क्लबान कार्बोना स्पोर्ट्स क्लबाचे 3 नील गोल मारून 30व्या मांडोपा कॉपाच्या क्वार्टर फायनलान आपणाचो जागो सुगर केला. ओकेर मांडोपा स्पोर्ट्स क्लबान सोमारा दीस मांडपांतल्या मैदानार घडोवन हाडलो. In the clashing match of 30th Mandopa Cup, Carmona SC missed to score in the very 7th minute of play. Then Margao SC made a counter-attack when Cliff Barreto gave a through pass to Ejer Noronha, who smartly placed the ball into the far corner of the net in the 24th minute of play. Margao Sports Club were leading 1-0 at the lemon break. As match progressed in third quarter, Margao SC Welton D'Souza's power pack shot from the outside the box entered the net beating defense and goalkeeper in 34th minute of play. In the injury time again, Carmona SC wasted the scoring opportunities through Darren Estebiro. Alfred Noronha of Margao SC was awarded the man of the match by Damasiano Mascarenhas, member of Mandopa SC. Inacio for Herald TV. निकोलस रॉड्रिगीसाच्या उगडासाक युनायटेड क्लब ऑफ उतोड्ड्यान ऑल गोवा फुटबॉल टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. ह्या टोर्नामेंटान HCC लोटोली पंगडान युनायटेड क्लब ऑफ उतोड्डाची टाय ब्रेकरा उदेशी 4 गोलांनी चोय सोडले. ओकेर
सोमारा दीस उतोड्डा SAG ह्या मैदानात जालो. In all Goa football tournament, Myron Parara scored the first goal in the 7th minute. SCC Lotoli drew level with the efforts of Austin Fernandez in the 10th minute. Just before the break, Shane Mascarenhas put UC Utoda ahead. Crossing over, in the 43rd minute of the match, Aniston De Silva equalized for SCC Lotoli. In the ensuring tiebreaker, SSC Lotoli proved to be the better shooters and advanced to quarters, defeating United Club of Utoda. Inacio for Herald TV. आयच्या खबरापत्राक इतलेच. हेराल्ड TV खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.